नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयचे राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी राज्यसभेत राष्ट्रीय सहकारी विकास महामंडळ एनसीडीसी सुदारणा विधेयक 2026 तेंको दर्शयला. हें विधेयक एनसीडीसीच्या 6 दशकां परस चड पोरण्या कार्यपद्दतीचें आधुनिकीकरण करतले आनी सहकारी क्षेत्राक बळकट करतले अशें तांणी नमूद केलें. तांणी अशा तरतुदींचेर उजवाड घालो ज्या वरवीं एनसीडीसी सहकारी संस्थांक थेट रीण आनी अनुदान दिवपा वांगडा सहकारी विकासाचें नियोजन, प्रोत्साहन आनी वित्त पुरवठा करपाक सक्षम जातले. तानावडे हांणी म्हणलें की ह्या निर्णयान शेतकार, दूद उत्पादक, नुस्तेकार आनी ग्रामीण सहकारी संस्थांक उत्तम वित्त पुरवण, तंत्रज्ञान, प्रक्रिया सुविधा, कोल्ड चेन सुविधा आनी बाजारपेठेची उपलब्धता हाचो लाभ मेळटलो. तशेंच हाका लागून ग्रामीण विकास आनी विकसीत भारताच्या निर्मितीक हातभार लागतलो. I rise to support the National Cooperative Development Corporation Amendment Bill 2026. This legislation modernizes a 1962 framework and advances the government's vision of Sahakar Se Samruddhi. Today, an aspirational India needs a comprehensive developmental institution. By altering Section 9A1 from financing through cooperative societies to planning, promoting and financing for cooperative development, this bill transforms the NCDC into a modern ecosystem builder. गोवा, दमण आनी दीवचे पयले मुख्यमंत्री दयानंद बाळकृष्ण बांदोडकार हांची पुण्यतिथी काल पाळ्ळी. पणजींतल्या पोरण्या सचिवालयांतल्या तांच्या पुतळ्याक आनी स्मारकाक फुलाहार अर्पण करून श्रद्धांजली ओपली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, मंत्री सुदीन ढवळीकार आनी हेर मानेस्तां सयत शालेय विद्यार्थी उपस्थित आशिल्ले. गोंय सरकारच्या वतीन आनी गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांकां आदरांजली ओंपता आनी सातत्यात दर वर्सा तांच्या जयंतीक आनी पुण्यतिथीच्या निमित्तान आमी बाळूसाहेबांच्या स्मृतीक याद करता. तांच्यांनी गोंया खातीर केल्लें काम हें सदोदीत आमच्या स्मरणांत उरचें. विशेष करून भुरग्यांक मोठ्या प्रमाणात तांच्या समाधी स्थळाचेर त्या स्थळाचेर आमी हाडटा इतक्याच खातीर कारण सगळ्या भुरग्यांक भाऊंच्योय स्मृती तांकां सदोदीत याद उरच्यो. आंतरराष्ट्रीय युवा दीस 2026 निमतान उसगांवां गोंय राज्य एड्स नियंत्रण सोसायटीन आयोजीत राज्यस्तरीय कार्यक्रमात भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयईसी मोहिमेचो शुभारंभ केलो. ह्या वेळार तांणी HIV एड्स जनजागृती व्हॅनीक 5वो बावटो दाखयलो. मजगतीं आंतरराष्ट्रीय युवा दिसा निमतान महाराष्ट्र सर्कलचे मुख्य पोस्टमास्टर जनरल रामचंद्र के जयाभाये हांणी काल मुंबय GPO हांगा एका विशेष कॅन्सलेशनाचें अनावरण केलें. ह्या वेळार महाराष्ट्र सर्कलचे सहाय्यक पोस्टमास्टर जनरल आलोक कुमार, सहाय्यक संचालक संतोष कुमार S. कुलकर्णी आनी विभागांतले हेर कर्मचारी उपस्थित आशिल्ले. भारताच्या 2026च्या ब्रिक्स अध्यक्षपदा अंतर्गत महासागर आनी ध्रुवीय विज्ञान आनी तंत्रज्ञान विशयावेल्या ब्रिक्स कार्यगटाची 8वी बसका काल दक्षिण गोंयांत सुरू जाली. पृथ्वी विज्ञान मंत्रालया अंतर्गत कार्यरत आशिल्ल्या नॅशनल सेंटर फॉर पोलर अँड ओशन रिसर्च वरवीं आयोजीत ह्या 3 दिसांच्या कार्यक्रमात महासागर तशेंच आर्क्टीक आनी अँटार्क्टीक क्षेत्रामदल्या संशोधनाक चालना दिवपाक सदस्य राष्ट्रां एकठांय आयल्यात. NCPORचे संचालक थंबन मेलोत हांणी नमूद केलें की ही बसका संयुक्त उपक्रम बळकट करपाक आनी संशोधना खातीर सामायिक कार्यपद्दती निश्चित करपाक एक म्हत्वपूर्ण माची उपलब्ध करून दिता. गोवा विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर EVM व्हीव्हीपॅटची पयल्या टप्प्यांतली तपासणी करपा विशीं बायगिणी पोरणे गोंया EVM आनी व्हीव्हीपॅटचेर एका कार्यशाळेचें आयोजन केलें. ही तपासणी 17 ऑगस्ट सावन सगळ्या जिल्ल्यांनी सुरू जावन 31 ऑगस्ट मेरेन 2 सुवातींनी चलतली. वेंचणूक आयोगाचे वरिश्ठ अधिकारी मनीष गर्ग आनी गोंयचे मुख्य वेंचणूक अधिकारी डॉ. संजय गोयल हांच्या हस्तुकीं ह्या कार्यशाळेचें उक्तावण जालें. TKAG राज्यस्तरीय कराटे सर्त 2026 सेन्से ओमकार साई आनी तेजन साकळकार हांच्या मार्गदर्शना खाला विद्यार्थ्यांनी उल्लेखनीय कामगिरी करत 60 भांगरा पदकां पटकायलीं आनी वस्तादपण ट्रॉफी जिखली. फुडले 4 दीस पावसाची खास शिटकावणी पणजी वेधशाळेन दिवंक ना. गोंयांत मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. वारें वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतलें. ताचो वेग 45 ते 55 किलोमीटर वराक जावं येता. नुस्तेमाऱ्यांनी खोल दर्यांत वचप टाळचें.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.